विजीट कित्याक केली तो अचानक विजीट केला पण आज हॉस्पिटल काणकोण तालुक्यातलें एकुलतें एक हॉस्पिटल, सगळो काणकोण तालुक्याचो भार पेशंटाचो भार ह्या हॉस्पिटलाचेर आसता, एकुलतें एक हॉस्पिटलाचेर. ते जावं लोलये पंचायतीले वाठारांतले, बगी पंचायती वाठारांतले, खोतिगांव पंचायती वाठारांतले, गांवडोंगरे, Shrestha panchayat, municipality area, Agonda panchayat area, Cola panchayat area, सगळे सरावंडींग आनी वाटेर एक्सिडंट बी येता पळय हायवेचेर, ते पेशंट हाजेर हांगा ह्या हॉस्पिटलाचेर डिपेंड आसतात. म्हणल्यार आमी ह्या हॉस्पिटलाची एक म्हणजे सुदारणा जावची, बरी फेसिलिटी मेळची, बरी इन्फ्रास्ट्रक्चर जावं सतत आमगेलो काणकोणकार जावं ते सिनियर सिटीजन जावं एनजीओज भोव मदीं आसतात, पूण कानार घेतात पूण ते करनात. म्हळ्यार कारणूच समजना. आमी आतां कितें जालां, काणकोण तालुक्याले एक सारकें डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलाचेर सारकें 40-50 किलोमिटराचेर आसा आमगेलें. म्हणल्यार एखादें हॉस्पिटल खोतिगांवचो पेशंट, गांवडोंगरेचो पेशंट समज हांगा पावलो जाल्यार तांकां मुखार हांगा समज हें जालां, कितें हें जालें ना, तांकां पळोवपाक सारकें जायना, ट्रिटमेंट जायना जाल्यार मुखार वता जाल्यार तांकां गाडयेचो खूब प्रोब्लेम जाता. हांगा आमच्यो गाडी आसात पूण त्यो एक एकदां रिपेरा लागून हेका लागून ते पेंडींग उरतात, जायनात. आतां आमी आयकल्या डॉक्टरा कडच्यान म्हण तो म्हणटा ह्यो आमचे रिपेर्स आसा पळय ते प्रायवेट करतात आनी आमी बील दिल्यार म्हणटा दुसरी गाडी घेतात ह्या पयले गाडयेचे. तेणें म्हणटा आनी प्रायवेटीचे आमकां बील फास्ट पास जाल्यार आमकां बेगीन बेगीन आमकां रिपेर्स करून घेवपाक मेळटा म्हणटा. एम्बुलन्साचो आमकां प्रोब्लेम आसा, मागीर मेडिसिनाचो थोडो प्रोब्लेम आसा, मेडिसीन एक एकदां शॉर्टेज जाता, तर मागीर ते बॅकअप हांगा दवरपा जाय आसलें, तें बॅकअप मेळना, ते मागणी करून सुद्दां बॅकअप मेळना. आतां हांगा डॉक्टर्सच पळय सकाळ फुडें लेट येता, मातशे थोडे डॉक्टर्स मागीर बेगीन वयता, त्यो बी प्रोब्लेम आसतल्यो, हें आसली कंप्लेन आसल्यो, त्यो मागीर डॉक्टरा फुडें म्हणल्यार मागीर खुबशे वेगवेगळे हितूंतल्यो स्पेशलिस्ट ते बी हांगा ना, ते बी विकली 2 ते बी सारके नात. म्हणल्यार सगळे हांगा पडून पाड पडल्या सारकें जाल्लें आसा. तेन्ना आमी मातशी केन्ना केन्ना लोक आमचे मदत जरी हाडून दितात, सांगतात, तेन्ना आमी हांगा येवन ह्या हायर थोडी विचारता हांगच्या मेडिकल सुप्रिटेंडंटा जावं डॉक्टराक, ते मागीर तेंगे सांगतरी आमकां वायट दिसता, आमी कोणा धरता काय म्हूण. हेंच्या खातीर खरें म्हळ्यार कांय ना, हे बी एफचे एपॉयंट केले लोक, आनी हांगा पास कोण करप आसता, वयल्या लोकांनी करप आसता, कोणी तेंच्या हायर ऑथॉरिटीन, ते बी ते एडमिनिस्ट्रेशनान मिनिस्ट्रीन करप आसता. पूण आनी ती बाजू कोणी मांडपा हे मांडूंक शकनात, ह्या आतां पत्रवेव्हार करूं शकतात पूण हे मागूंक शकनात, डिमांड करूं शकनात. हांगा एक करपाक शकता पूण इन हावस करून आमचो आमदार, आमदारान त्यो मागणी मागप आसता आनी करून घेवप आसता. आतां पळय कितलें आतां ह्या प्रेझेंट सिच्युएशना प्रमाणे हांगा कितल्यो फेसिलिटी हांगा मेळपा जाल्यो त्यो आजुनूय मेळना. म्हळ्यार दिसता म्हळ्यार सांगत आसा आमी, पूण आमगेल्या भर नाल्यार की करता कितें, कोणा धर एक म्हण आसा कितें तरी, तें म्हाका आतां याद जायना. आमगेल्याक भर नाल्यार दुसरे आनी लोकांक कितें सांगतलें? ह्या लोकांली काळजी घेवपा खातीर एकूच एक हॉस्पिटल हांगा बरी फेसिलिटी दिवपा तेजी कर्तव्य आसता. तर मागीर ह्या टायमार आज हो सरकार आनी आमदार आमगेलो जो आमदार ज्या पक्षां आसा तेगे सरकार आसा, तेका खरें मागीर इजी तें एक फोनाचेर सगळें जावपा जाय. आतां हेगे कोण ते फोन घेनात काय हेगे कोण आयकनात, हो बेश्टे फोटो मारून घालता, देवा वाट्या खबर. हो समज सारकें आयकतालो गेल्यार कितें कोण सांगलें जाल्यार आनी कितें सगळें फेसिलिटी मेळटा आसली, हे फोटवा पुरतें उरता सगळें. हांव आतां रिक्वेस्ट करता फोटवा सोड मातशें मुखार वच म्हूण. परत तुमी विजीट करतले, परत येतले तुमी, परत ते सेम जातले, परत तुमचें कितें आसतलें मुखार? मागीर आमी जातले आमगेले कितें आमगे आमगे कितें साम दाम दंड भेद अशें आसा पळय त्या वटेन वयता आमी. आतां आमी आमी जाते आस्ते आस्ते सहन करून जातले सहनशील आसता पण आमी सांगत आसात, तर जायना जाल्यार मागीर आमगे वेगळे स्टेप्स खूब आसा. आमचे खूब ह्या दोतोरान कशी मेडिसन अशें आमचे कडेन मेडिसीन आसात, पूण आमी जाय तेन्ना मागीर काडटा ती. आतां गरज पडल्यार मागीर काडची पडटली, मागीर ती आमकां पडटलें अशें. तुमकां खबर आसा आठवड्याक एकटो तरी मिनिस्टर ह्या ह्या काणकोण वाठारांत भेट घेता, पूण तुजो ते गेस्ट हावसा कडेन मिटींग घेता, जावं कोण इव्हेंट उरलो तेन्ना येता, जावं जेन्ना घर बांदपाक आशिल्ली घराचो इनोग्रेशन आसलो तेन्ना येता. बट हांव विचारपाक सोदतां सरकाराक, आनी जशे ते आमदार येता पळय, मंत्री येता पळय, जे आमचे हॉस्पिटल आसा जावं बाकीचे जे अधिकारी मामलेदार आसा, मामलेदाराचे खूब कंप्लेन येतात, हॉस्पिटलाचे खूब कंप्लेन येतात, तुमी त्या एक भेट आमी कित्याक घेनाय? तुमचे कडेन रस्त्याचे जाग्याचे फडण घेवपाक तुमचे कडेन टायम आसा, बट टायम फडण जागे पळोवपाक टायम आसा, बट एक 5 मिनटां काडून तुमी कितें चलता पळोवपाक येवपाक जायना. फाटल्या दिसांनी आयकल्लें आमचो हेल्थ मिनिस्टर आसून जीएमसी 2 जाणां सस्पेंड केल्लो. तशेंच हांगा गरज आसा की तुमी येवन एक भेट घेवपाचें, चवकशी करपाची. 2 तुमी जाणा की काणकोण कितें जालां, खंयच्या पेशंटाक कितें जालां, हांगच्यान बांबोळी वचपाक पडटा. हें मंत्र्याक खबर आसा, आमच्या लोकल आमदाराक खबर आसा. खरें म्हणल्यार ते आमदारान येवन इन्स्पेक्ट करपाक आसलें. पळय कितें आसा, लोकांचो जीव म्हणल्यार जीव आसलो सगलें आसा. ताका लागून हांव म्हणटा की आमदार आसा पळय, आमदार जे लोकांचे इश्यू आसा पळय, मेन इश्यू जे हॉस्पिटलाचे जावं जे बाकीचे जावं, थंय पयलीं नजर घालपाची गरज आसा. बाकीचे ते इव्हेंट करता पळय, इव्हेंट मागीर करया आमी, लोकांचे त्रास आसा पळय ते तेजेच मातशें सोल्युशन काडया. Thank you.